आयज घोटाचे सासांव करया आमी. ही घोटां हांवें फ्रिजान घालून प्रिजर्व केल्लीं डब्यान घालून पळय तशींच रावता. ही तुमकां तुमचे कडेन आसा जाल्यार अशें डब्यान घालून फ्रिजान दवरा डिपान तुमकां चवथ मेरेन ती यूज करूंक मेळटा. अशें ना की तुमकां आतांच मेळोंक जाय आतांच करूंक जाय अशें ना. अशें गावतात ती तुमी अशें डब्यान घालून फ्रिजान घालून दवरपाची. हांवें प्रिजर्व केल्ली. आयज आमी तेजे सासांव करया घोटांचे. घोटां घातली आनी ती गोडूच आसता. कमीचशें अशें गोड घाल्या, चड अशें ना, गोड घाल्या आनी तें अशें शिजूं दी. गोड तितून मिक्स जातकच तें बरें शिजूंक जाय. आतां आमी तेजें वांटण करया. हांवें सय घेतल्या, सुकी मिरसांग घेतल्या आनी सॅफ्रन पावडर, हळदीचो पावडर आनी ही बारीक वांटून घेवया मिरसांग आनी तें म्हणटच हें शिजून जातलें. पळय आमची घोटां बरी शिजली आनी आमचें पळय वांटणूय रेडी जालें. तें वांटण तितून घालता घोटांनी. घोटां तुमकां आतां आजुनूय बाजारांत मेळटलीं. हाडून साली काडून अशें सोलून डब्यान घालून फ्रिजान दवरा. प्रिजर्व करा, तुमकां जाय तेन्ना करूंक गावता. अशें हें आतां मातशें शिजूनी. ताका मातशें मीठ घालता, मीठ घालूंक ना. आतां तें मातशें शिजूनी. आतां आमी सांसव आनी करपिलीची फोडणी मारून त्या घोटाच्या हितून शिजला तितून घालुया. फोडणी घालया ही. ही फोडणी घोटाचें सांसव जालें रेडी. हें पळय आमचें घोटाचें सांसव जालें रेडी. व्हेरी टेस्टी. अशें तुमी करून ट्राय करात आनी एन्जॉय करा.